सध्या आम्ही पावलेले आसा कुचेले हांगासर 2 दिसां पयलीं तुमकां आमी एक इश्यू हायलायट करून दिल्लो, तो म्हणजे कुचेले हांगासर जो एक साकवो आसा, ह्या साकवो एकदम वायट परिस्थितीन सध्या असलो। एका वर्सा पयलीं ह्या साकव्याचेर एक व्हणो पडलेलो आनी तो व्हणो वाडत गेल्लो। लोकांची हांगासर थळाव्या लोकांची मागणी आसली की जाता तितल्या बेगिना हो जो कुचेले जो साकव्याचेर जो साकवो आसा हो जाता तितल्या बेगिना रिपेर करचो, कित्याक अंदूच्या पावसान हो साकवो जो आसा हो केन्नाय मोडो शकतालो। जेन्ना हो इश्यू आमी इन गोवा चॅनला वयल्यान हायलायट करून दिलो तेन्ना एक बरो इम्पॅक्ट पडलो आनी म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसूजा हाणें एक पाल फुडें घेतला आनी ह्या कामाक सध्या सुरवात जाल्ली आसा। आयज जर सकाळच्यान जर पळयत जाल्यार ह्या कामाक सध्या सुरवात जाल्ली आसा। आमी जाणून घेवपाचो प्रयत्न करूया हांगासरले जे थाळवाईक जे लोकल लोक आसात व कन्सर्न जी ऑथॉरिटी आहा ते ह्या साकव्या बद्दल कितें म्हणटात पळय ते। अशीच अपडेट तुमकां आमी परत परत ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान दित रावतले। पळयत राहा तुमी इन गोवा खातीर हांव सायप्रसाद कुबडे कुचेलच्यान। म्हणजे कलावती हांगासरलेत न्हू तुमी? ओके, म्हाका सांगा वो कुचेले जो साकवो आसा हो एक वरास पासून सारके पिड्यार कंडिशनान आसलो, आयज अचानक हेचें काम सुरवात जाल्ली आसा, कितें सांगूंक सोदता? आता ते बेगीन पावसा पयलीं करून जाय न्हू ते आमकां इतलोच जाय, पावसा पयला जाय आमकां रोड रस्तो जाय न्हू, आमी येताली जाताली कशी। केन्नाच्यान सुरुवात केला हे आता? कालच्यान माती काडला, माती काडल्या काल सांजचे माती काडला आणि आता उदीक पास जाता पास जाता, पण अजून आसा न्हू वाळ साफ करून जाय, सगळं काम आसा खूब। रस्तोय करपाचो रस्तोय करून जाय करतली अशी आश्वासन आसा तुमकां? आमकां तर सांगतात, प्रत्येक कोण कोण येतात ते सांगतात, पण केन्ना करताले कोण पण जाणा। 8 म्हयन्यान खंय तरी हे कालच्यान कामाक सुरुवात झाली सुरुवात म्हणजे पहिला माती भरलेली असली ती आणि आता ती काढल्या, इतलेच केला। आता कितें सांगूंक सोदता आमदाराक तुमी? मी आमच्या आमदाराक सांगूंक सोदता, फाटल्या 8 म्हयने फाटीं आमदार आमचो शेखर भाई बी येवन पळोवन गेलेले, JE येवन, तेन्ना हो सारको सारकोच हें जालोलो, मोडून बुराक पण जो पडलेलो। आता ते आयज येवन पळोवन तेणी स्टार्ट करपाक काम कमेस केला। सो जाता तितले बेगीन हे पावसा पयलीं हो आमचो साको कंप्लीट करून एक नवो साको बरो रिपेरींग करून आमकां दिवचो बरो करून, हीच आमची मेन मागणी आसा। ते आमकां भयंकर त्रास आसा हे जायत जाल्यार, मोडून पडत जाल्यार। सो जशें स्टार्ट केला तशें तेका देव बरें करूं म्हणटा, ते काम स्टार्ट केला बेगीन हे काम कंप्लीट करून बरें रिपेरींग करून दिवचो हो साको आमचो पावसा पयलीं, ही आमची मेन मागणी आसा। ओके, तुम्ही ह्याच वाड्यावयले न्हू? आमी पळयला की जो साकवो आसा कुचेले तो सारको पिड्यार कंडिशनान आसलो आनी मोडोंक पावलेलो। तुमची एक मागणी आसली की हो जाता इतल्या बेगिना पावसा पयलीं रिपेर करचो, नाजाल्यार हो केन्नाय मोडो शकता। अखेरेक आनी एक दिसा तुमी म्हटलें की 8 म्हयने पयलीं म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसूजा हांगासर येवन गेल्लो आनी फक्त तेचेर कांय एक्शन जावंक ना, पूण अखेरेक आयज ह्या कामाक सुरवात जाल्ली आसा। हे सगळ्या हेचेर कितें सांगूंक सोदता? हांव सांगूंक सोदता आमच्या आमदाराक, जर हे सगळें आता इतले वर्सां आमी पयलें हो पेंडींग आसले, जावन नासले, दिसा तुमी रस्त्यार येयले, सगळे तुमची मागणी आसली की वयर बांदचो, पूण आयज अखेरेक हे कामाक सुरवात जाल्ली आसा न्हू, त्या बद्दल आतां तुमी कितें म्हणूंक सोदता? आमी काय नाका, पूल बांदून दिल्या पुरो आमकां, हांवें काय नाका, इतकेंच बेगीन इतकेंच, हांवें काय ना, इतकें उलयता आमी। आमकां बेगीन केल्ले जाय, आमकां बेगीन जाय मातशें। आतां आमच्या घरा मदीं घेताले हांगासर सगळें, त्या पुलाक घाता सगळे, हे वर्सा लिफ्ट करूंक ना आमचो सगळो पूल म्हणल्यार सगळो उदीक सगळं घरान येतालें आमच्या। हांवें काय ना, इतकेंच मागता हांव।